Students, welcome to Excel Tuition. भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड ह्या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. भुरग्यांनो, जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंत कंटेंट आवडले जाल्यार जरूर तुमच्या फ्रेंड्सांक शेअर करा. Like, share and subscribe for more such videos. आनी भुरग्यांनो, तुमकां एक रिक्वेस्ट आसा की व्हिडिओ कंप्लीट पळयात, स्कीप करूं नाका, कारण तातूंत अधिक प्रश्न म्हणजेच एडिशनल क्वेश्चन आनी इम्पॉर्टंट टिप्स दिल्ले आसतात. ते मीस करूं नाका as far as your exam is concern. चला तर, सुरू करूया. आयच्या व्हिडिओन आमी पळोवया कोंकणी व्याकरणांतलें क्रियापद हो पार्ट. क्रियापद. क्रियापद म्हणल्यार कितें? वर्ब. कोणें कितें करता तें सुचोवपी उतराक क्रियापद अशें म्हणटात. म्हणजे आमकां तातूंत क्रिया दिसता, वर्क डन दिसता तें. उदाहरणार्थ, जेवता, पेंवता, वाचता, मारता, बरयता, धांवता, ही सगळीं जालीं क्रियापदां. आतां प्रश्न पळोवया. सकयल दिल्ल्या वाक्यांत क्रियापद वळखून आडी मारात. तर सकयल काय वाक्य दिलां, तातूंत जें क्रियापद खंयचें आसा त्या उतरा सकयल आडी मारपाची आसा. पयलें वाक्य आसा, भुरगीं मळार खेळटात. तर खेळटात हें जालें क्रियापद. दुसरें वाक्य आसा, कीर मिरसांगो खाता. खाता हें जालें क्रियापद. तिसरें वाक्य, आमचो सुणो दीसभर न्हिदता. आतां सुणो कितें करता? न्हिदता. ही क्रिया दिसता, म्हणून न्हिदता हें जालें क्रियापद. चड करून भुरग्यांनो, क्रियापद हें वाक्याच्या शेवटाक येता. लास्ट शब्द आसता तो चड करून क्रियापद आसता मोस्टली. केन्नाय मदीं बी येवूं शकता, पूण चड करून लास्ट वर्ड आसता तो क्रियापद आसता. चवथें वाक्य, रमाक मूय चावली. चावली हें जालें क्रियापद. पांचवें वाक्य आसा, नुस्तें उदकांत पेंवता. हांगा नुस्तें कितें करता? तर पेंवता, म्हणून पेंवता हें जालें क्रियापद. सवें वाक्य आसा, मोना बरें नाचता. मोना कितें करता? तर नाचता, म्हणून नाचता हें जालें क्रियापद. मुर्तीकार मुर्ती करता. करता हें क्रियापद जालें. कासव ल्हव ल्हव चलता. हांगा चलता हें क्रियापद आसा. णवें वाक्य आसा, मानाय जमीन खणटा. आतां खणटा हें क्रियापद जालें. आनी 10वें वाक्य आसा, हात हालयत पापा ऑफिसाक वता. आतां वता हें क्रियापद जालेंच. पापा ऑफिसाक वता, पूण कसो वता? हात हालयत. सो हालयत आनी वता ही दोनूय उतरां आसा ती क्रियापदां जाता. हांगा ह्या वाक्यान दोनूय उतरां आसा ती क्रियापद जाता. धन्यवाद. Thanks for watching. Do like, share and subscribe for more such videos. अशाच नवनवीन व्हिडिओ खातीर सबस्क्रायब करा Excel tuition Goa board. Thanks for watching.